एक म्हयन्या पयलीं निशा च्यारी हिणें काणकोण पोलिसार कागाळ केल्ली की मिथील च्यारी, प्रितेश च्यारी आनी पराग रायकर हेणी तेंचे कडल्यान जॉबा लागून पयशे घेतलेले. आमी हांगा येयले तेन्ना आमी वास्तुची समजून घेतली. पयलीं आमी निशा च्यारीक कॉन्टेक्ट करपाचो प्रयत्न केलो, कॉन्टेक्ट जावना. कंटिन्युअस कॉल केले, पूण तेणी कॉल घेवना आमचे. हांगा येयले तेन्ना आमकां अशी परिस्थिती कळ्ळी काणकोण पोलिसार की मिथील च्यारी, प्रितेश च्यारी आनी पराग रायकर अशी सांगता आमकां की तेणी पयशे घेतलेले वेगळे कारणा खातीर, बिजनसा खातीर, आनी ते तेणी हांगा एक म्हयन्या पयलीं कंप्लेन करतकीर तेजी उपरांत तेका हेजो चॅक दिल्लो आसा. ईव्ही ड्रायव्ह ह्या कंपनीच्या नांवान तिका ऑलरेडी चॅक दिल्लो आसा, तिका ऑलरेडी पयशे पावल्ले आसात अशें ते सांगतात. आज काणकोण पोलिसार प्रितेशाक आनी मिथिलाक आनीक पराग रायकराक हेका तेंची इन्क्वायरी करपा खातीर आपयल्लें आसा. कांय दिसां पयलीं सीएमान स्टेटमेंट दिल्लो की जॉबा खातीर जरी कोण पयशे घेता जाल्यार आपणाक सांगची म्हणून. म्हणून हो गांवां एक चर्चेचो विशय जाल्लो आसा. प्रुडंटा खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकर.